As the monsoon season draws near, hot mixing of the roads has begun in full swing in Pearname. Today, local MLA Praveen Alekar accompanied by locals inaugurated the hot mixing of the road works from Pearname to Korgav. According to the locals, one stretch of the road was hot mixed after nearly 15 years. बरी उमेद दिसता की आज हे कामाक सुरवात जाल्लेली आसा कारण ह्यो फाटली 15 वर्सां रस्तो हेचर रखडलेलो आसलो आनी आज जाता फाल्यां जाता आमी वाट बघी पूण आमदार आमकां सांगा की येता ते फुडल्या म्हयन्यान ह्यो स्टार्ट जातलो मातसो पेशंस धरा की तेका कामां अजूनय काम तेका आसा प्रोटेक्शन वॉल और हे म्हटलें एक लेयर तरी आमकां घालून दिया पयलीं म्हटलें तर तुमकां घालून दिता म्हणलें पावसा पयलीं आनी तेका लागून आज उमेद दिसता की रोडाचो काम स्टार्ट जाल्लेलें आसा आणि हांगासून रोड स्टार्ट जातो तो देवसूट कित्या मेरेन रोड आहा ह्यो एक्चुली सो हांव मागता की कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन की तेंच्यांनी रोड बऱ्यान बरो करपाचो आणि इतले सांगून माझे दोन शब्द सोंपयता. असं खूप वर्सां जाली ह्या रोडाचे काम जावंक नासलेलें आनी लोकांक खूप त्रास सहन करचे पडटाले पूण सराच्या आयज सहकार्यान आनी सपोर्टान आयज हे काम जाल्लेलें आसा. लोकांक त्रास जाण्याक जाय आसलेलो म्हणून सरान आयज बेगींतल्या बेगीन हे काम सुरू केल्लेलें आसा. फाटी आमी सरा कडेन गेली ह्याच कामा खातीर तेन्ना सरान आमकां आश्वासन दिल्लेलें की आपूण हो पावसा पयलीं काम करून दितले. तेका लागून सगळ्या ग्रामस्थांच्या वतीन हांव सरांका धन्यवाद म्हणटा आनी विरोधक आसात हे टिका करत रावतले त्या टिकेचेर लक्ष न दवरता सर तुमी तुमचें काम अशेंच चालू दवरा. Like, subscribe and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता गाडी गुरुजी गुरुजी मोजळ्यात पळय आमी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे एसी स्मार्ट गेट गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही आवडतो गुरुजी गाडी जाली एसी जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बुजून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.